सोम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय माका सलय भावनासाय आसरो मुजो सांग्या सत्य उलय सोम्या उलय ऐकता साको तुझो सलय माका सलय सावनासाय आसरो मुजो उलय सोम्या उलय ऐकता साकोर तुझो सलय माका सलय सावनासाय आसरो मुजो हालेलुया हालेलुया worship God. हालेलुया शिरनरिया आमच्या लागी उलोवच्या देवाक आमी स्तुती करया आराधन करया वंदया मगोचन रुश गुरुनरिया रुआ आदि मगा तो प्रवाद्या मुखांत उलय रुश गुरुनरिया पुण्यमलेलो काल पावतस ताज्या एकाच पुत्रा मुखांत तो आमच्या लागी उलय कसलेच गुट सरकाराचे गुट आमचे तावन लिपोवनात आमी आशिर्वादीत जावचे कसलेच गुट आमचे तावन लिपोवनात देवा सांगता आमी एक जावचे तसले कसलेच गुट आमचे तावन लिपोवंक नात सगळे गुट देवान आमकां ताज्या पुता मुखांत परगट केल्यार ताजो पूत उलयलो आनी तो सांगा लागलो हांवें सरकार कितें देखलां बापा तें हांवें कितें देखलां तेन्ना हांव तुमच्या लागीं उलयलां देखून आमकां सर्गाची संपूर्ण जानवाय आसा आमची जानवाय अपूर्ण न्ही आमची जानवाय न्ही सोम्यातावन आमी आयकोन घेतली जानवाय ती अपूर्ण न्ही सोम्यातावन कितें आयकोन आमी सर्गा विशयांत आमी जियेता तें अपूर्ण न्ही सगळें संपूर्ण जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमचो शिकोंदार आमच्या लागीं उलयल्लो आमी आयकल्लो आनी आतां आमी जियोवची रीत ती जावन आसा त्या सोम्यान उलयल्ली आनी आमी ताजे साकर परतें नेपता सांगया उलय सोम्या तुजो साकर आयकता उलय सोम्या उलय ऐकता साकोर तुजो सलय माका सलय सावनासाय आसरो मुजो हालेलुया रि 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 शुगुरनरिया रुश गुरुनरिया रुश गुरुनरिया रि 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 रु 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 अर्गन जेसून
ओगळाप जेजू महिमा वंदन आराधन जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सांत पावल कोरिंथकरांक बरयल्लें पत्र पयलें पत्र अध्याय 13 वाक्य 13 अशें सांगता. अशें आसता म्हणटा सांत पावल, भावार्थ भरोसो आनी मोग ही तीन मात्र बळटात, पूण हांचे मदें मोगच श्रेष्ठ. भावार्थ भरोसो आनी मोग गरजेचें इतलेंच. भावार्थ भरोसो आनी मोग. भावार्थ नासतना आमी देवा लागीं सास संबंद दवरूंक जायना. भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार सोम्या जेजूचेर आमची पातयेनी, ताजे शिकोवणे वयर आमची पातयेनी, तो आमचो भावार्थ. आज जायते पटीन भावार्थ म्हळ्यार आज आपांकरच्याक भावार्थ, आज आपांकरची सकत आपणोवच्याक भावार्थ, पर वता आसल्या दर्यांत पडोवंक फर्मोवंक भावार्थ, आनी एकल्याची पिडा गूण करूंक भावार्थ. मोगाचें न्हय, हो भावार्थाचो एक वांटो. पूण भावार्थाचें मूळ कितें तें आमी विसरोवचें न्ही. आमचो भावार्थ सोम्या जेजूचेर. हांव कार्मुरी दिशी तो जल्मालो आनी मनशा मदें तो सोलोवंक लागलो, तो उलोवंक लागलो आनी तो सुच्या कार्यां अद्भुत कार्यां करूंक लागलो. आमच्या पातका खातीर तो सॅक्रिफीस जालो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो आनी तो परतून आमचे मदें येतालो. हें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा आनी हें आमी पातयेता. तो आमचो भावार्थ. देखून भावार्थ खाली आज आपांकरची सकत तितल्या सीमीत करचें न्ही. मोगाचें भावार्थ भरोसो, भरोसो आसा देखून आमी जियेता. ह्या संवसारांत आसचे मात्र न्ही, सासनीक म्हणचे एक आसा, सर्ग आसा, बाप आसा, पूत आसा, पवित्र आत्मा आसा. तांचे सांगत संपूर्ण एकवटान सासनाच्या सासनाक जियोवचें आसा भरवसो. पूण सांत पावल सांगता भावार्थ भरवसो आनी मोग. मोग आनी ही तीन मात्र बाळटात. हांचे मदें मोगच श्रेष्ठ. पूण हांच्या मदें सांत पावला कडेन तुमी इसारशा जाल्यार सांत पावला ह्या तिनां मदें श्रेष्ठ खंयचें तो सांगता मोग. भावार्थ आसल्यार फावना, भरवसो आसल्यार फावना, मोग आसूंक जाय. मोगाचें न्हय, आज आमी एका कुरपेच्या काळार जियोवन आसा. विशेश करून कॅरिझमॅटीक संचालनाद्वारे पेंटेकॉस्टल सभा, तशेंच प्रोटेस्टंट सभांनी आनी काथोलीक सभांनी खंय जावंक सोडलां, काम करून सोडलां ती पुराय. पवित्र आत्मो बळादीकपणी आमचे मदें बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचें अस्तित्व दाखोवन आसा. आमी कितें आयकता तें खाली काल्पनीक न्ही, काळें 2000 वर्सां आदीं बरोवन गेल्लें तसलें न्ही. पूण तो जिवंत देव, हे जिवंत उतर म्हणचे तसलें विशेश तरान आज
एका कुरपेच्या काळान अनुभव करच्या त्या काळार आमी जिवन आसा. आनी ह्या काळार भावार्था वयर चड आनी चड स्ट्रेस इम्पॉर्टन्स आमी विशेश करून ह्या दिसांनी हांव ऑब्जर्व करता, पळोवन आसा. ह्या दिसांनी भावार्था विशयांत जायते शिकोवंक आनी भावार्था विशयांत जायते आयकूंक लोक मस्त आतुराय दाखोवन आसा. कांय हाजे विशयान दुसोन येना. कित्याक म्हळ्यार भावार्थ एक नाका जाल्ली संगत न्ही, काळोखाची संगत न्ही, ती देंवसाराच्या राजाची संगत न्ही, ती उजवाडाची संगत, ती सर्गाची संगत, जेजूनच मानवल्ले तसली संगत. त्या देखून दुरसोवचे कसले विशय नात. भावार्थ आसूंक जाय, भावार्थ वाडोवंक जाय आनी भावार्थांत आमी चड आनी चड घट जावंक जाय आनी दुसऱ्यांकी आमकां पळोवन तांचोय भावार्थ वाडोवंक जाय. जेजून अद्भुत कार्यां आनी सुचक कार्यां करूंक एक प्रमुख कारण जावन आशिल्लें लोकांचो भावार्थ वाडोवचे खातीर. देखून कसलेंच दुरसोन येना त्या विशयान आनी त्या मिनिस्ट्री विशयान कसली दुरसोन येना. जर तर दुरसातान जाल्यार ते सर्गराजा विरोध दुरसोवचे तसले जावन आसा. देखून दुरसोन येना भावार्थ आनी भरवोसो. पूण कित्याक की ह्या दिसांनी मोग तो अस्कत जावन आसा. विशेश करून आमच्या मिनिस्ट्री चलोवच्या मदें among the preachers, among the pastors, among the priests and religious, आज भावार्था वरवीं जायते आमी करून आसा, भरोशा द्वारे जायते करून आसा. आज ह्या तराचे भावार्थांत अद्भुतां चलोवच्यो तसल्यो मिनिस्ट्री जायत्यो आसात. थोड्यो स्पेशलायज्ड मिनिस्ट्री आसात, त्याच विशयान शिकयतात. नांव काडूंक अशें नांव, कित्याक म्हळ्यार गोंदळाक कारण जायत, मिसअंडरस्टँडींग कारण जायत. पूण ह्याच विशयांत मस्त स्ट्रेस करून उलोवच्यो तसल्यो मिनिस्ट्री आसात भावार्था विशयांत. आनी भावार्थाच्या सत्तेन अद्भुतां चलोवच्या मिनिस्ट्री विशयान ब्युटिफूल, भोव बरें ते ह्या काताराच्या भावार्था जाल्यार. आनी भावार्था सरी जाल्ली कामां मस्त आस्पत्रे जावं पुरो, इस्काला चलोवची जावं पुरो, आनी कितें संस्थे चलोवचे जावं पुरो, भावार्थान ते चलोवचे तसले. पूण कितें आस्कत जालां दोनीय तरांनी ती आज्यापा चलोवच्या मिनिस्ट्री ती आनी ह्या हांगासर संस्थां द्वारे चलोवच्या मिनिस्ट्री ती आस्कत जाला मोग आस्कत जाला. दुस्मानकाय बळवून जाल्या. among the ministers themselves so much of faith but no love. मोग नातलो भावार्थ आज आमी पळोवन आसा. मोगाच्यान संस्था ती तशेंच घडोवन आसा. मोग नातलो भावार्थ, दोळ्यांत उदक नातलो भावार्थ, दोळ्यांत उदक नातलो भावार्थ, काळजांत घट जाल्लो भावार्थ, पयशे दोळ्या मुखार येताना दोळ्यांत उदक नातलो भावार्थ, एकामेका बोगसून वंदून जिवंक तसलें आसतना दोळ्यांत उदक नातलो भावार्थ, भोव अद्भुत तराची
मिनिस्ट्रीज, बहु अद्भुत तराची लिटर्जीज, बहु अद्भुत तराचे रिच्युअल्स सर्व बहु सोबीत, बहु संपूर्ण, परफेक्ट. पूण आज कस जाला मोग. सांग पावल हाजे विशयांत एक सोबीत द्रश्टांत आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता मोगा विशयांत. हें बरयल्लो सांग पावल मोगा विशयांत ताजे ताजे बरयलें मात्र न्ही, तर प्रॅक्टिकल ताजें इम्प्लिकेशन कशें आसलें, ताजे जिणेंत तो ते कशें जियेलो तें आमी कोरिंथकारांक बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 2 वाक्य 5 आमी वाचता. तुमचे मदें कोणेय दुखा कारण दिलां जाल्यार ताजे वरवीं म्हाका न्ही, बगर तुमकां समजता की दुखा तें कारण जाला हाजे विशयांत व्हड करून सांगोंक हांव अपेक्षिना. एकलो मनीस सभेंत, कोरिंथाचे सभेंत, आनी तो सांग पावला विशयांत आनी सभे विशयांत शिकोवन एक सरी नासतना जियोवचे ताच्या जिणेच्या सालीत विशयांत तो दुखा कारण जाला हाजे विशयांत व्हड करून सांगोंक हांव अपेक्षिना. व्हड संगती पूण व्हड कर्ण सांगोंक हांव अपेक्षिना. तुमी सक्तनी मेळोवन दिल्ली शिक्षास्त ताका पुरो. ताका तुमी शिक्षा दिल्या, तो चुकला, ताका तुमी शिक्षा दिल्या, पुरो दिल्ली शिक्षा पुरो. आतां तुमी ताका बोगसूंक आनी ताका धैर्य दिवंक जाय. मोगाच्यान शिक्षा दिल्ली पुरो. तो दुस्मान न्ही, तुमी क्रिस्ताचे जावन आसल्यार तुमकां कोणी दुस्मान नात. ताका दिल्ली शिक्षा पुरो. ताणें चूक केल्या वय ताका दिल्ली शिक्षा पुरो. शिक्षा दिजी आसली वय पूण ताका दिल्ली शिक्षा पुरो. आतां कितें करा, आतां तुमी ताका बोगसूंक आनी ताका धैर्य दिवंक जाय. आयकलें तुमी ओडोल आयकल्लें भावार्थ बरोसो आनी मोग. भावार्थाच्या सालींत तो चुकला, बरोशाच्या सालींत तो चुकला, पूण मोगाच्यान सांग पावल सांगता पूण वर्तो जावन आसा मोग. भावार्थ बरोसो आनी मोग पूण हांचे 3 पैकी श्रेश्ठ जावन आसा मोग. आतां तुमी कितें करा, ताका बोगसूंक पावना, बोगशिल्यार पावना. Boxing is not passive, it is active. काले करूंक जाय, तुमी बोगसूंक आनी ताका धैर्य दिवंक जाय. नांतर कितें जातालें, नांतर खंयची बेजाराच्या दर्यांत बुडोवन तो निराशी जायत. लूक एट द कन्सर्न. मोग पळया, मोग बिरमोत पावता न्ही गे. बिरमोत नतलो मोग आसा गी. आनी एकल्या ती बिरमोत पावंक सकनातलो. दॅट्स नॉट मोग, दॅट्स बिजनेस. देखून ओडोला हांवें सांगलें आमी भावार्थाच्या बिजनेसांत आसा. दोळ्यांत रगत नातल्या बिजनेसांत आसा, भावार्थाच्या नांवान. सांग पावल सांगता तुमी धैर्य दिवंक जाय ताका तुमी मोगाची जावंक जाय, ताका तुमी वेंगूंक जाय, ताका तुमी तुमच्या सांगात नांतर तो खंयची बेजाराच्या दर्यांत बुडोवंक आसा. तो खंयची
बेजाराच्या दर्यांत बुडून निराशे जायत सोडी नाकात. मोगाच्यान जायते फावटी आमकां दूख दिल्लें, आमकां अन्याय केल्ले, आमकां नाना तरान आमकां कश्ट दिल्ले, दग दिल्ले, आमकां लुकसाण केल्लें. जबाबदारी आसा मोगाच्यान, बोगसूंची जबाबदारी आसा. पावाना धैर्य दिवची जबाबदारी आसा. ना जर तो खंती दुखाच्या दर्यांत बुडोवन निराशी जायत, निरासपण मोगाच्यान कोणाचे जिणेंत आमच्या ना बोगसण्याक लागून, आमी धैर्य दिवना लागून, आमी गरजेन पावना लागून कोणी निराशेंत बुडोवंक नसो. आमी कारण जावं नसो कोणाच्या निराशेक, कोणाच्या खंती बेजारायक आमी कारण जावंक नसो मोगाच्यान. हे क्रिस्तांवपणाचें लक्षण न्ही, हे जेजूच्या शिसांच्या जिणेच्या लक्षण न्ही. हे जेजूच्या सेवकाच्या बाप्तिस्माकान गेले आमी सर्व देवाचे सेवक जावन आसा. आनी आमचें लक्षण न्ही आनेकल्याच्या खंती बेजारायच्या दर्यांत तो आसो निरासपणान बुडचें तसलें ना मोगाच्यान. आमच्या बोगसण्याद्वारे, आमच्या मोगाद्वारे, आमी दिवचें उत्तेजन, आमी दिवच्या धैर्याद्वारे कसलोय तो मनीस हांव दी ताणें परतें नेपटी म्हाका आनीक जिणी आसा, म्हाका परत्यान एक अवकाश आसा म्हणचे बोगचे तसलें वातावरण हाडचीच सभा जावन आसा. दॅट्स द बॉडी ऑफ क्रायस्ट, दॅट्स द चर्च. देखून ताजो तुमकां खरोच मोग आसा म्हूण तुमी ताका दाखय जाय. यू हॅव अ रेस्पॉन्सिबिलिटी, तुमकां एक जबाबदारी आसा. सुकल्या बोगसूंची जबाबदारी आसा. खरोच मोग आसा म्हूण तुमी ताका दाखय जाय म्हूण हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. कशें मोग आसा म्हूण दाखयचें? बक्षीचें, धैर्य दिचें. ताणें बिलकूल खंती दुखा बेजारायच्या त्या सागरांत पडचें तुमी पळोवंक नजो, ताका कारण जावंक नजो. आमी ताका बोगसून मोग दिवन धैर्य दिवन उठयलें, तो परत्यान तुमकां तशेंच करूंक पुरो, परत्यान अन्याय करूंक पुरो. 7 न्ही 770 फावटी बोगसूंची जबाबदारी आमकां आसा. हांवें दिल्ल्यो सर संगती तुमी विधेयपणी पडटात वा ना म्हूण तुमची परीक्षा करचे खातीर हांवें तुमकां तें पत्र बरयलें आनी ताणें सांगलें ताका विंगड तुमी दवरूंक जाय. पुरो तुमी दवरलो पुरो. तुमी ताका ताजें रियलायजेशनाक येवचें बरें केलें पुरो, पूण कंटिन्यू करिनाकात. द्वेश कंटिन्यू करिनाकात. विंगड दवरचें कंटिन्यू करिनाकात. ताका खंती बेजाराच्या सागरांत अशें पळोवन संतोश पावनाकात. ती तुमची क्रिस्तांवपणाची जिणी न्ही, तें तुमचें आपोवणी न्ही, तें तुमचें मिसाव न्ही, तें तुमची सेवा न्ही. जाका तुमी बक्षितात ताका हांवें बक्षिता. हांवें कितें बक्षूंचें आसलें तें बक्षिलां जाल्यार तें तुमचे पासून क्रिस्ता उजीर हांवें बक्षिलां. क्रिस्ता उजीर हांवें बक्षिलां. आनी आमी काले उस्तून आसा मोगाच्यान. आमी काले उस्तून आसा. भावार्थाची मनशां जावन आसली आमी. पवित्रांत आमी भावार्थाची मनशां. आमच्या प्रिचिंगांत आमी भावार्थाची मनशां. आमच्या मिनिस्ट्रींत आमी भावार्थाची मनशां. क्रिस्ताची संबंधांत आमी भावार्थाची मनशां, भरवशेची मनशां. पूण कितें करून आसा? खंय आसा मोग? खंय आसा बोगसाणें? खंय आसा आनेकल्यान खंयची दुखां पडनातल्यो तसली जबाबदारी आमची वयर? हांवें बक्षिना जाल्यार तो खंयची दुखाच्या त्या कोणांत लोळोन आसतालो. अशें सैतान आमचेर जैत दवरूंक पावचो ना
कित्याक ताज्यो कुतंत्र्यो आम्हा समेस्त कळीत आसात. सैतान आमचेर जैत करूंक शकचो ना. केदाळा सैतान आमचेर जैत करूंक शकचो ना. केदाळा आमी आमचेर चुकलेल्याक बक्षिता. ताका निराशेच्या कोणांत बुडोवंक सोडिना. ताणें निराशेच्या कोणांत आसचें पळोवन संतोश पावना. बदलाक बोगसाण्याद्वारे ताचो मोग करता. बोगसाण्याद्वारे मोग करता. नॉट इनफ टू फॉरगिव. मेनी ऑफ अस आर स्टक देर. हांवें बक्षिलां. वय तुवें बक्षिलां, पूण तुवें ताका भरोसो ताचे जिणेंत येवचे खातीर कितें केलां? कितें केलां? जायते जाण सांगचे आयकता हांव ह्या दिसांनी. हांव बक्षिलां वय कशें तुवें तें ताका तुवें ताका उठोवंक कसो कारण जालें? ताका कशें धैर्य दिलां? हाव हॅव यू expressed your forgiveness in love? अशें सैतान आमचेर जैत करूंक पावचो ना. कित्याक ताचे कुतंत्र आमी समेस्तांक कळीत आसा. मोगाचें न्हू, जर तर म्हज्या ना बक्षण्याक लागून आनेकलो निराशेंत आसा, आनेकलो दुखांत आसा, आनेकलो खंती बेजाऱ्यार आसा, आनेकले देवा सांगता संबंद दवरूंक साध्य जायना, आनेकल्या सभे सांगता संबंद दवरूंक साध्य जायना, आनेकल्या म्हजे कडेन संबंद दवरूंक साध्य जायना म्हज्या नाबक्षण्याक लागून, तर हांव सैतानाचें एक साधन जावन आसा. हांव भावार्थी मनीस वय, पूण सैतानाची सेवा करता. सैतानाची कार्य हांव रुपीत करता. सैतानाची ताजी कार्यसूची हांव कार्यगत करता. विल फुलफिल द एजेंडा ऑफ द इविल वन. येस, विथ ऑल अवर फेथ and with all our hope, आमचे सगळो भावार्थ आनी सगळो भरोसो काणयोन आमी सैतानाची कार्यसूची आमी कार्यगत करता. विल फुलफिल द एजेंडा ऑफ द इविल वन. आमच्या भावार्था आनी आमच्या भरोशा सांगता सैतानाची सेवा करचे फर्ज जावन आखेर जातलें. हांव मोगाचें न्हू, जर तर आमी आमकां दुखयल्ल्यांक बोगसून ताच्या त्या उर्बेस्त जिणेक आमी कारण जायना जाल्यार मोगाचें न्हू, म्हाका दुखयल्ल्यान परत्यान देवा सांगता संबंद जोडूंक आजची एकच वाट जावन आसा. हांवें ताका दिवचें बक्षणे, हांवें ताका दिवचें उत्तेजन आनी हांवें ताका ताचे जिणेक पावचें तसल्लें. मोगाचें न्हू, नियमशास्त्र ताजो वेळ सोमी येता म्हणसर तो मुग्धलो म्हूण आमी आयकलें. पूण उडास दर्या सोमयान मोयजेन तें नियमशास्त्र सिनाय पर्वतांत तावन 10 उपदेश काणयो शिकेल हाडिल्ले आनी उपरांत त्या 10 उपदेशाचे डिरायवेशन, त्या उपदेशाक समाजावन केल्ली जायती दुसरी नियमां, ओके, जुदेवानी कालाक संबंद जावन केल्ली नियमां, एक समाजांत वेवस्था आसचे, भक्तीपण थिंगसर आसचे, पवित्रपण थिंगसर आसचे म्हूण केल्ली नियमां. पूण तें नियमशास्त्र सोमी येता म्हणसर ती सावळी जावन आसली म्हणटा हांव आमी. पूण उडास दर्या सोमयान आनी एक नियमशास्त्र दिला. सिनाय पर्वतांत तावन मोयजे 10 उपदेशां मारिपात ती तावन नियमशास्त्र सुरू जालें जाल्यार हांगा सर्मन ऑन द माउंट पर्वताचेर सोमी बसून थंय तावन तो उलोवंक धरतना ताणें आनीक नियमशास्त्र, संपूर्णतेचें नियमशास्त्र. सो वी हॅव अ लॉ, बट नॉट द वर्ल्ड लॉ. वी हॅव ए न्यू लॉ. वी आर नॉट द लॉलेस पीपल. नियमशास्त्र नातली मनशां आमी न्ही. आदलें नियमशास्त्र आखेर जालां, पूण नव्या नियमशास्त्राच्या हांगा काल आमी आसा.
आनी खंयचे ते नवे नियमशास्त्र ते जावन आसा सिनाय पर्वताचेर दिल्लें पयलें पोरनें नियमशास्त्र जाल्यार हांगासर सोमी त्या दोंगरार बसून ताणें शिकोवन दितना सो ह्या नियमशास्त्राचो एक वांटो आमी मातेवान बरयलो सूप संदेश ते 5 ते जावन आसा दोंगरा वयलो प्रसंग आनी तातूंत वाक्य 21 जाता आमी वाचया. आमच्या पुर्वजांन सांगले तुमी आयकला जिवेशी मारी नाका, जो कोण जिवेशी मारता तो नीती सभेचे झटतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नीती सभेच्या मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा ताका येवंकडाच्या उज्यांत लासा जाय. भावाचे रागार रावता, घोवाचे रागार रावता, बायलेचे रागार रावता, भुरग्याचे रागार रावता, आवयचेर बापायचेर शेजाऱ्यांचेर रागार रावता. अनेकल्या देवाच्या सेवकाचेर रागार रावता, अनेकल्या मिनिस्ट्रीचेर रागार रावता, अनेक पाद्र्यावाचेर रागार रावता, सिस्टर अनेक सिस्टराचेर रागार रावता. हांव म्हज्या बायलेचेर रागार रावता, म्हज्या भुरग्याचेर रागार रावता, म्हज्या आवयचेर म्हज्या बापायचेर जिवंत आसूनी मरण आसूनी रागार रावता. उडासोऱ्या मेलो म्हळ्यार मार गेली न्ही, क्रिस्तांवपणा मरण ना उडासोऱ्या. कूड मात्र मेल्या, मार वसोंक ना. मेल्ल्यांकी बक्षूंची जबाबदारी आमचे ती आसा. तांच्या विशयान बरें चिंचे राजी जावची जबाबदारी आमचेर आसा. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक पेटोवंक येताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक तीच वेदी मुखार सोड आनी पयले वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी आनी तुजी काणीक पेटय. हे पुरे भावार्थ काणीक पेटोवचें, टेंपलाक येचें, आराधन करचें, भावार्थ बरोसो. पूण तुजे जिणेंत मोग म्हणसो ना जाल्यार आनी त्या मोगा वरवीं जुस्पनाक पुरे बोगसूंची तितलो मोग तुज्या जिणेंत येवंक ना जाल्यार मोग करतल्याचो मोग न्ही, दुस्मानाचो मोग. तो मोग तुज्या ती येवना जाल्यार सोड, खालें सोड, तुजी काणीक सोड आनी वस आनी खालें कर आनी राजी जा. उपरांत म्हणजे ते ये तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताज्या लागीं राजी जा. ना जाल्यार वादी तुका नीती करता हातीन करीत आनी नीतीकर तुका पाऱ्याच्या हातीन दीत आनी तुका बंदन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता, पयश्यांचो पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो ना. उडास दवरया, निमान एकलो नीती करता आसा. जेजू क्रिस्त म्हूण सुद्दां परत्यान तो येतालो, नीत करतालो आमची. आनी त्या नितींत एक नीत आसतली, तुका दुखयल्याक तुवें बक्षिलां घे, ना तर वाडीक पयश्यांचो पयसो. म्हाका भावार्थ बरोसो मोग. पूण आमच्या ह्या चड पैकी स्टेट्स जावन आसा सांपाव सांगता मोग. आनी जेजूनी तेंच सांगलें आनी तें सांगच्या खातीर आमच्या बापान तसो उल्लेख आसा. जशें आमी आमचे सुकुल्यां बक्षिता, जशें आनी ताका पुराक जावन ताणें दिल्ली ऑफर आसा बक्षिनांतल्या साकराची ती ऑफर. देखून दीस इज नॉट एन एक्सिडेंटल टिचींग. कालेंगी तोंड चुकून उलयली उतरां न्ही मोगाच्या न्ही. रोमागरा बरयल्लें पत्र
अध्याय 12 वाक्य 16 दोंगरावयल्या प्रसंगाचे ते सोम्यान दिल्ल्या त्या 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 सगळ्या शिकवणीचे दुस्मनां बोक्सूंच्या विशयांत दुस्मनाचो मोग करच्या विशयांत भावार्थ बरोवचो मोग आनी तो मोग श्रेश्ठ ह्या सगळ्या विशयांत समरायज केल्या सगळें रोमाकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 12 वाक्य 16 तुमकां दग दिताल्यांचेर आशिर्वाद मागा दग दिताल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हळ्यार हांवें शिराप न्ही शिराप राखता मासाचे शिराप संवसाराचे शिराप अंधकाराच्या राजाचे क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक मोगाचें नांव आशिर्वाद मात्र क्रिस्ताच्या पाटलावदाराक आसचें तसलें दिवंक संवसाराक शिराप दिवंक ना हांव चड भाग्यवान म्हणून शिराप दिवची चड पदवी आसा म्हूण चिंतचे नाका मोगाच्यान आमी हांवें सांगलें बरी जाता म्हाका दुखयल्यांक हांवें सांगलें बरी जाता थोड्या फावटी देवाची सेवा करच्या मनशां मदें हे एक चिंता प्रचलितांत आसा म्हाका अन्याय केल्लो तो बरका जावचो ना हांव देवाचो सेवक जावन आसा म्हाका अन्याय केल्लो तो बरका जावचो ना म्हाका शिराप दिवंक नासा हितून ना हें देवाचें न्ही देवाची खुशी न्ही देवाची खुशी जावन आसा सोम्या म्हाका अन्याय केल्ल्या ताच्या जिणयेंत आशिर्वादा वळोन येवन दी ताका तुजी वळख मेळोवन दी ताका शुभ संदेश आयकोवचे ते जाणा जावचे त्या शुभ संदेशेर भावार्थ दवरचे देणे मेळोवन दी तो आनी ताचे कुटुंब सोम्या बाचावी जावं दी ताचे संतान बाचाव जावं दी हांवें भोगुल्लें दूख ताका केदाळे भोगूंक मेळना जावं दी हांवें म्हाज्या दोळ्यांत दिवची ती दुकां सोम्या ती ताका शिराप न्ही ताका ती आशिर्वादाचें मूळ जावं दीत म्हणून म्हाका हे जावन आसा एका सेवकाची जिणी हे जावन आसा एका क्रिस्तांवाची जिणी शिराप दिवचे हक्क आमकां ना ते कान उडयलां आमचे तान म्हाकाचें नांव आमकां आसचे हक्क आशिर्वाद दिवचे मात्र आमी एक याजाकी वर्ग आशिर्वाद दिवंक आसचे तसलो संतोष पावतले सांगता संतोष पावा रडतले सांगता रडा सक्ता ते एकच रितीन चला तुमी गर्वी जावचे न्ही साद्या बावडा सांगता हे कामानान जे आपुणूच बुद्दवंत पूण देखी नाकात खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाकात वायटाक वायट पाटी दिनाकात पोरणे वस्तून ताणें त्या दाळा तें केलें ह्या दाळा हें केलें भुरगो आसतना अशें केलें तरणाटो आसतना अशें केलें काजू जाल्ले सुरवेर अशें केलें भुरगें जल्मतना अशें केलें काजरा वेळार अशें केलें बऱ्या पेल्या वेळार अशें केलें वय अन्याय केलो वय वायट केलें वय पुरे सत तें तो बुरना आसतो वय सत पण अन्याय पाटी दिनाका तुका ते हक्क ना तू क्रिस्त असो जाल्यार तुजे ते हक्क कान उडयला तुका ते हक्कच ना अन्याय पाटी दिवचे सॉरी मोगाचें न्हू आज मिनिस्ट्रींत आसचे कितले मनीस अन्याय पाटी दिवन आसचे तसले आमी पळोवन आसा भावार्थांत वमतोन आसात भरोशान वमतोन आसात पूण मोगांत वमते पडोवन आसा आमी लितुर्जीनी आनी रिच्युअलांनी आमी वमतोन आसा बरोवन वमतोन आसा पूण मोगांत वमतेंत पडोन आसा मोगाचें वायटाक वायट पाटी दिनाकात बघा लोकांचे नदरे बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न करा साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्त लागीं साध्य जाल्यार समाधानान जियेया थोडे आसात कितले समाधानान आमी जिवंक प्रयत्न केल्ल्या वेळारय ते समाधानाक ते स्पंदन करिनात आमी लागीं येतना खालें करचें प्रयत्न सोडचे नाका करया मागया जिंबेर पडया पुराय करया पूण प्रयत्न सुकोवचे नाका आसत कितले समाधान करून पळयल्यार अय्यो
घोव जावं दी, बायलां जावं दी, भुरगीं जावं दी, आवय जावं दी, बापूय जावं दी, शेजारी जावं दी, फिरगसगरां जावं दी, समाज जावं दी, आमी समाधान जिवंक पळयत आसतना, समाधान प्रयत्न करत आसतना, राजी जावंक प्रयत्न करत आसतना आमकां एक कीड रितीन प्रतिक्रिया करचे तसले मुस्तपुटी आसत, पूण आमी प्रयत्न सोडचे न्ही, आमी आमचे प्रयत्न सोडचे न्ही. म्हज्या मोगाचें नांव तुमी बिलकूल पारीकपण घेवचें न्ही. दुसऱ्या फावटी सांगून आसा, विदीन नो टायम बरयलें तो बरो नासत तो साम पावलो, पुरो जावना ताका. म्हज्या मोगाचें नांव तुमी बिलकूल पारीकपण घेवचें न्ही. देवाक सोडा, देव म्हूण सो आसा, पूण तुमी मागतना देवा ताजेर पारीकपण काणया म्हूण मागनाका. ते पोरण्या सोल्ल्याचें मागणें, नव्या सोल्ल्याचें मागणें तें न्ही, किर्तनांत आसा न्ही. तांचे संतान निसंतान जावं दी, तांची मोडी सुनी खावं दी, ते पोरण्या सोल्ल्याचें मागणें मोगाचें. आज ते किर्तन गाणेन आज आमकां मागचें हक्क ना. सोम्यान आज आमकां दुसरें मागणें दिलां, कालें तें मागणें. बापा ते कितें करतात तें नेना, तांकां तो बक्षी. देवाक सोडया, देवा काले करूं तो करून दी, पूण आमी देवा लागीं मागचेंय नाका. ताका तूं पाटी दिवन मागचें नाका. नाका मोगाचें देव कितें करूंक आसा, देव करता ताका संपूर्ण जाणवाय आसा. आमच्या दुस्मनाक पार जावं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागचें नाका. देवाच्या जाणवायेक ते सोण सोडया. आमकां अन्याय करतल्याक कितें करूंक जाय, पूण आमी मागया देवा, म्हजी आशा जावन आसा. इवन दो ही डिजर्व्स युअर ग्रास, प्लीज आय वॉन्ट टू सी सॅल्वेशन. ताजें साल्वासांव देवा, तें हांव आशेतां. तें पळोवचें भाग तूं म्हाका फावो कर. म्हणटसूर हाजे किंवा तें पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी, तो ताण येता जाल्यार पियोंक दी. मोगाचें न्हू. मदर तेरेसा सांगता, संवसारांत भूक ताण म्हळ्यार खाली खावंक ना, जेवंक ना, वस्ती ना, वस्तूर ना न्ही. मोगाक ताण येता, मोगाक भुकेला खंयचो मोग. हांवें म्हज्या दुस्मानाक बोगसूचो मोग. दुस्मनाक मोगाचें न्हू. सट्टंगी चॅरिटी करचें, बारी सुलाबायचें, तें दान दिवचें, धर्म दिवचें, आनी कालें करचें, सुलाबायचें. दुर्बळ्यां पळोवन देवाच्या दयेन दुर्बळ्यां पळोवन कुमोग करचें. पूण दुस्मना विशयांत येतना एक दुसऱ्यांत मिसा मोगाचें न्हू. इज अ कंपल्शन देवान आमकां दिल्ल्या तसलें. तुज्या दुस्मनाक अन्याय जावचें, पाड जावचें, ताणें दुबळेकायेचें, ताणें कस सोंसचें, ताणें पिडा सोंसची. आनी तसल्या परिस्थिती येतना तूं ताका कुमो कर, कुमकेसो आसा. कशें ताका एक सोडवंदर जावचें, त्या विशयान ताका ताज्या त्या संकश्टांतल्यान भायर कशें येवचें तें सांग. मोगाचें न्हू. भावार्थ बरोसो मोग, भावार्थ वाडोवन आसा. भावार्था विशयान जायते घडोवन आसा, शिकून आसा. हो इंटरनेटाचो वेळ, हो युट्यूबाचो वेळ. युट्यूबान जायते जाण आमी शिकून आयकून आसा. झूम मिटिंगां चलोवन आसात, प्रेयर मिटिंगां चलोवन आसात, ऑनलायन प्रेयरां चलोवन आसात. देवा करगा मोगाचें न्हू. भारी बरें, भारी सोबीत. काले धारावाही पळोवन आसची, कहले सिनेमा, खंय थिएटरां, खंय मॉलांनी आसची. आमची मनशां पार्कांनी आसची, आमची मनशांक खबरो उलोवची मनशां आज ते सोड न्हू. आमच्या युट्यूबा मुखांत जायते शिकोवण्यो, पवित्र पुस्तकां शिकोवण्यो आसत. देवा जावं आर्गां मोगाचें न्हू. सर्गींचें देणें आर्गां दिवया आमी सोरेस्परा. पूण उडास दवरया, विसरोवचें नाका. हें देणें आमी स्विकार करता आसतना, भावार्थाचें देणें आमी स्विकार करता आसतना, भरवशेचें देणें आमी स्विकार करता आसतना, भावार्थांत आमी वाडटा आसतना, भरवशान आमी वाडटा आसतना विसरोवचें नाका. भावार्थ भरवसो भावाना, जाय भावाना. मोग मोगाचें न्हू. मोग पावना. भावार्थी जायचे, भरवसो जायचे, मोगी जायचे, तिनीय जायचे. पूण सापाव सांगता, हाचे 3 पैकी
मोग जायचे नातल्यार व्यर्थ त्या पटी आमी भावार्थ आसा म्हणून भरोस आसा म्हणून मोगा विशयांत ध्यान दिना आनी उडास दर्या मोग म्हणटा आसतना विशेश करून प्रिफरन्शियल जावंकूच आसता तसलो मोग तो दुस्मन आसो आमकां अन्याय केल्ले आसो आमकां नुकसान केल्लें आसो आमची आस्त फरलें आसो आमचे कडचे रीण काणयोन फाटीं दिता म्हणून तें दिनात रावलें आसो आमची जिणी विधवावळी केल्लें आसो आमकां बलात्कार केल्लें आसो आमकां जुलूम चलयतालें आसो मोग हांचे खातीर मागणें हांचे खातीर आशिर्वाद भावार्थ भरोस आनी मोग पूण ह्या तिनाय पैकी मोग जर तर मोग ना भावार्थ आनी भरोसो ती किणकिणतली एक कीळ तो एक खाली आवाज मोगाच्यान तो खाली आवाज तो संवसाराक तो सर्गाच्या वाटेर आमकां सुलाभायन वरसो ना पवित्र पुस्तकांत तें आमकां प्रगट करता थोडो वेळ मावन रावया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत आसा आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचें सुकयलें आम बक्षिता तशें आमचें पातकां बोगस ताळण्यान पडोवन दिनाका सर्वट्यांतलें आमकां निवार आमेन नामान मरिये कृपेन बरयली सोमितीचे सांगाता आसते आमी भितर तूं सदैव आनी सदैव फोट जेसू जेसू भगिनी मरिये जेजू क्रिस्त आमचे सोडून धरचे माय विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनंद बापाक आनी पुताक आनी पयताक मेळ जसो आदी जसो जाता आनी सुद्दां सर्वता आमेन जे आमकां समेस्तान तुज्या विस्तार आशिर्वादांनी बरोवन दी जर तर तुमकां हें टिचींग आशिर्वादाचें जालां तर हेरांकी हें शेअर करा देव आमकां आनीक इसग मोगान वाडोवची कृपा दिवन दी जय क्रिस्त